आसागांव सोरो जंक्शन ते हणजुणा वता त्या रस्त्याची अवतिकाय जाल्या। रस्त्याची एक वाट पुराय पेड्ड्यार जाल्या। ताका लागून अपघात जावपाचो धोको निर्माण जाला। तशेंच ह्या रस्त्यार उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्यान हे समस्येक आनी भर पडला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। आसगांव सोरो जंक्शन थंयच्यान हणजूण वयता हो रस्तो बरोच पिड्ड्यार आसा। त्या रस्त्याची बरीच दुर्दशा जाल्ली आसा। तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता। हांगा रस्त्या आमी पळयशात जाल्यार दोन सायडी आसता आनी एक सायड जी आसा ही पुराय पिड्ड्यार जाल्ली आसा। हांगासरल्यान यो वच जे आमचे लोकल्स आसा तशेंच जे ट्युरिस्ट आसा तांकां बरेच त्रास सोंसचे पडटा। कशेंय जायत आमी हांगा पळोवपाक शकता हांगा रस्त्याचेर एक पायपलायनूय फुटिल्ली आसा आनी हजारांनी लिटर जे आसा वेस्ट केल्लेले आमकां पळोवपाक मेळटा। सो जाता तितले बेगिना संबंधीत यंत्रणेन हांगा कारवाय करपाची गरज आसा। कित्याक तर सध्या गोंयांत ट्युरिस्ट सीजन चालू आसा आनी ही जी एरिया आसा ही ट्युरिस्ट स्पॉट आशिल्ल्या कारणान खुबशे ट्युरिस्ट हांगासरल्यान यो वच करता। आनी हो जो रस्तो आमी पळयशात जाल्यार बरोच पिड्ड्यार आसा। एक सायड जी आसा ही पुराय खड्ड्यांनी भरिल्ली आसा आनी हांगासरल्यान मोर जे चान्सीस आसा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा। सो जाता तितल्या बेगिना संबंधीत यंत्रणेन कारवाय करून हो रस्तो जो आसा बेगीन डांबरीकरण करपाची गरज आसा। तशीच जी हांगा पायपलायन फुटिल्ली आसा ही बेगीनच्या बेगीन रिपेर करपाची गरज आसा। सरकाराची पोकी आश्वासनां राज्याचे रस्त्यावयल्यान कळटा। थळाव्या आमदाराची आडनदर वाठाराचे हाल पळोवन दिसतात। रस्त्याचेर बेगोबेग उपाय काडचे अशे लोक गाराणे घालत असतात, पूण परिस्थिती जैसे थेच आशिल्ल्याचे चित्र पळोवपाक मेळटा। केन्ना राज्याच्या समस्येचेर दखल घेतले, लोकांक आनी कितलो तेंपकळ सोंसची पडटली, वेंचणुकेचे पुरतेच ही आश्वासनां आसतात वय? गोंयकारांक प्रश्न पडला। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।